तुवें हॉस्पिटलाची मागणी केन्ना पुराय जातली हो प्रश्न थळाव्यांक पडला। जीएमसीक लिंक हें हॉस्पिटल जावचें अशें कृती समितीची इच्छा आसा, पूण ती पुराय जाता कशी दिसना। फक्त पोकी आश्वासनां आयकून लोक बेजारल्यात। सरकारान हे विशयाचेर खर विचार करचो अशी मागणी कृती समिती करता। तुवें गांवांत एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा आनी ताचे सायडीक एक व्हडले पॅलेस कशी एक बिल्डींग उबी आसा। ते नवे हॉस्पिटल 2012 ह्या वर्सा ताका सरकारान मान्यताय दिल्ली आनी ते मान्यताय दिल्या उपरांत कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ताचे पयलीं रिनोवेशन जालें। ताचे उपरांत हे नवे बिल्डींग बांदपाचें काम सुरू जालें। हे नवे बिल्डींग बांदून कंप्लीट जाल्ले 2017 स्ट्रक्चर ताचे फूल कंप्लीट आशिल्लें। ताचे उपरांत 19 म्हणल्यार ते कंप्लीट जालें। मागीर ताचेर फुडली कारवाय जायना जावन आमचे तुवेचे नागरीक बाकीचे हे वाठारांतले नागरीक उतरपत्रांतल्यान किंवा मिडियांतल्यान ते आपले खंत उक्तायताले। हे आमी मान्य करून 1 जुलैच्या 2024 जुलै 28 तारीख ह्या दिसा थंय मेळ्ळे। थंय मिटींग घेतली आनी मागीर मिटींग जाल्या उपरांत आमी थारायले की एक तुवें हॉस्पिटल कृती समिती घडोवची आनी तेजे मार्फत हे आंदोलन चलोवचें म्हणून। हे सगळें जावनूय जेन्ना हॉस्पिटल जे आसले ते खंय तरी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर शिफ्ट करपाचो विशय येयलो तेन्ना मागीर आमी डिसायड केले आनी चेन हंगर स्ट्रायक सुरू केलो। चेन हंगर स्ट्रायक सुरू केल्या उपरांत मशाल यात्रा घेतली आनी तातूंत लोकांची जी भावना आसा म्हणजे लोकांक जे हॉस्पिटल खरोखरच जाय हे थंय सिद्ध जालें। आयज आमी एक मेमोरंडम दिला चीफ मिनिस्टराक, हेल्थ मिनिस्टराक, हेल्थ डायरेक्टराक आनी हेल्थ सेक्रेटरी हाका एक मेमोरंडम दिला आनी ताका एक हाचेर एक डिसिसिव्ह म्हणजे अशें डिसिजन घेवपाक आनी आमकां ते कळोवपाक सांगला। गेली 4 विधानसभा जाल्या उपरांत आमचो गोयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, आमचो लोकल MLA जितबाब, त्याचबरोबर हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे विधानसभेत न उलयता पॅसेजांनी भायर बायट आसतना सदांच सांगताले की आमी हॉस्पिटल ओपन करता, लिंक करता, पूण ते विधानसभेत आवाज करून आमकां कॉन्फिडन्सली सांगनाशिल्ले की बाबा तुमकां हे पेडणेकारांक जे हॉस्पिटल आहा ते जीएमसी लिंक करतले म्हणून। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।